बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तांग नमस्कार. कर्मेलीत याजक तावन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्का काळाच्या 6व्या हप्त्याचो आयतार वर्स 3 सडताव आम्ही कार्मेल प्रेरणांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. आणि आईच्या आयताराचे पयले वाचप धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 15 वळी 1 तावन 2 20 आणि 2 तावन 30 पर्यंत. या वाचपांत आयकोंक मेळच्या संगती विशयंत आम्ही आदल्या हप्त्यांत नियाळ केला. बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार. जुदेव नाही असलेल्यानी क्रिस्तांव जाताना कितें करीचे, सुन्नत करीचे की ना हो समस्या असल्या वेळार कशें त्या समस्याक तांणी परिहार सोदून काडलो ते आयच्या वाचपांत आसा. आणि हांवें सांगलेले प्रमाणे त्या विशयीं आम्ही सविस्तार विवर नियाळ 3 दिसांनी केला. त्या देखून तें वाचप हांव परत्यान वाचूंक आनी नियाळ दिवंक वचना. त्या बदलाक आयचो वांजेल हांव विंचता. सांजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 14 वळी 20 आणि 3 तावन 20 आणि 9 पर्यंत. त्यावेळी जेजून शिसांक जाप दिवन म्हणे, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगूय ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात ते उतर म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयिल्ल्या त्या बापाचे. तुमचे सांगता आसतनाच हे सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कणकरची सोडा. तुमी भियोवचें नाका. हांव वेतां आनी तुमचे सरशीं पाटी येता म्हणून हांवें सांगलें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशीं वेतां म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात, कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हे सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमानच्याक आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, मनशा जिविताचेर आमी एक नदर मारली जाल्यार लायफ इज कॉम्प्लिकेटेड म्हणटात. म्हणजे जिवीत बारीच कश्टांचें जालां म्हूण. कितें म्हळ्यार आतां कितलें आसल्यार पावना, कितले पयशे आसल्यार आनीक जाय म्हूण जाता, कितल्यो वस्तू आसल्यार आनीक गरज आसा म्हूण बगता, कितले मार्क्स जोडल्यार पावनान म्हूण जाता, कितलो जागो काणयल्यार आनीक इल्लो घेवया म्हूण जाता. म्हणजे आमचे थंय आसलीं संपन्नमुळां रिसोर्सस
आमकां फावना म्हणजे चिंताप आमकां दोसता. आनी असल्या संदर्भार सादें जिवीत जिवंक प्रयत्न करची निदर्शनाय आमकां पळोवंक मेळटात. एक कडच्यान तेंय जाय हेंय जाय तेंय पावना हेंय पावना म्हणून जिवीत आनीकय कश्टांचें कर्ण घेवचें प्रयत्न चलता आसतना आनी एक कडच्यान आमकां आसलें पुरो सादें आमी जिवीत जियोवया म्हणून मुखार येवची जायतीं आमकां पळोवंक मेळटा. ते देखून थोड्या कुटुंबांत हांवें पळयलेल्या प्रमाणे आसल्ल्यांत तृप्ती पावया म्हणून समाधानाचें जिवीत जियोवचें आसा. तेंय जाय हेंय जाय म्हणून आरावच्या बदलाक गरजेचें कितें तें पुरो म्हणून गरजेच्यो वस्तू मात्र घेवच्यांत मुखार आसचीं कुटुंबांय आसात. टीव्ही नाका म्हळ्यार घेवंक पयशे नात म्हूण न्ही. बगार टीव्ही मुखार करचुंच्या वेळाच्या की तोच वेळ कुटुंबादारां सांगाता करचुया म्हणून कुटुंबाच्या संबंधाक सडीत महत्व दिवची कुटुंबांय हांवें पळयल्यात. तुमचे मदीं असलीं कुटुंबां आसतलीं ना म्हूण हांव सांगना. बरे पयशे मेळटात वय, काम केल्यार बरे पयशे मेळटात वय, पर्स दाट जाता वय, पूण अशें सांगलेलें आयकलां फादर पयशे कितल्या तेंपाक आनी ह्या पयशां खातीर म्हजें कुटाम होगडावंक हांव तयार ना. त्या देखून कुटुंबाच्या खर्चाक कितलो सांबाळ गरज आसा वा पयशे गरज आसात तितलें एक काम करचें आनी बरे पयशे मेळटात देखून कुटुंबा संबंद वाऱ्यार सोडच्या त्या कामाक आदेवस मागून कितलें जाय तितलें मेळच्या सांबाळाचें काम करची मनशाय हांवें पळयलां. म्हणटना तांच्या जिवितांत आसची प्रायोरिटी चेंज करन. आतां कितें गरजेचें आसा, कितें गरजेचें जाय त्या संगतीक मात्र प्रामुख्यता दिवची कुटुंबां आनी मनशां. आयच्या वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार जेजूय आमकां गरजेचें कितें आसा तें सांगता. आमकां 10 उपदेश आसात, इगर्ज समाजाचे उपदेश आसात, तशें करनाका अशें करनाका, कॅनन लॉ आसा, तें आसा हें आसा सक्कडी आसा. आनी हातूंत हांव न्हू जायते फावटी जिवीत कॉम्प्लिकेटेड जावचें चान्स आसा. आनी त्या देखून जेजू हें सक्कड नाका, तुमकां गरजेचें कितें आसा तें मात्र हांव सांगता म्हणून तो सांगता. पळया भुरगीं एग्जामाक बरयता आसतना सगळें वर्स शिकल्यांत, पूण आखरेक टिचर कितें म्हणटा, आळे हें तुमी शिकचें, हें गरजेचें, हें तुमी चुकोवंक ना. तेन्ना भुरगीं कितें करतात, सगळें सुरू तावन आखेर पर्यंत वाचच्या की टिचरीन कितें गरजेचें म्हूण सांगलां तें शिकोवंक प्रयत्न करतात आनी तें सडतावपट येता आनी भुरगीं तातूंत बरे अंक जोडूंक शकतात. तशेंच हांगा जेजू गरजेचें कितें म्हूण सांगता. कितें तें? तो म्हणटा, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा, तो वळ म्हजो बापूय ताचो मोग करता आनी आमी दोगांय ताचे सरशी येवन रावता. ताचे थंय वस्ती करतले. सो क्रिस्तांव धर्मान गरजेचें कितें? देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. क्रिस्तांवाचें जिवीत कॉम्प्लिकेटेड करीचें म्हूण जेजून आशेवना. बघा तें सिंपल करीचें म्हूण चिंतलें आनी तें सिंपल करच्याक एकच उपदेश तो दिता, बापाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. भावन आनी भयणीनो, हो उपादेश सिंपल, बापाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. पूण हो उपादेश पाळचे वरवीं ताचे तावन मेळचें फलितांश आसा पळया,
ते भारीच व्हरते, भारीच व्हरते. कितें म्हणटा जेजू, हांव आनी बाप येवन तुमचे थंय वस्ती करतले हांव. पळया, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आमचे थंय वस्ती करता. तेंचं सांग पावलान उपरांत सांगचें जाल्यार आमी पवित्र आत्म्याची तेंपलां जाता. सिंपल सिंपल. भाऊ न्ही बडिनो, हें सांगूंक सिंपल दिसूंक सिंपल दिसता, पूण हें आपापीनच येना, आपापीनच येना. मॅजिक रितीन हांगासर कांय घडना. आज हांवें निस्वार्थीपणी एकल्याचो मोग केल्ले पडटा, पवित्र त्रित्वेचें येणें म्हजे थंय जाता म्हूण न्ही. कितें गे म्हळ्यार आमचे थंय पातकी सैम आसा. पातकी सैमाचो परिणाम आसा, इफेक्ट्स ऑफ सीन. मूळ पातकाचो परिणाम आमचे थंय अजुनूय आसा. केन्ना आमचे आत्मीक सैम सांगता की तुका गरजेचें कितें म्हळ्यार देव. पेल्याचो मोग आनी पेल्याचो मोग आनी देवाचो मोग म्हूण सांगता जाल्यार आमचे पातकी सैम म्हणटा ना, तुका तेंय जाय, तुका हेंय जाय, तुका तोय जाय, तुका हेंय जाय, सकडी जाय. जिवीत कॉम्प्लिकेटेड करूंक प्रयत्न करता. कोण? पातकी सैम. आनी सांग पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत हेंच म्हणटा की हांव करतां तें म्हाकाच समजना, कित्याक जें बरें म्हाका करूंक जाय तें हांव करिना, बघा जें कितें हांव द्वेशितां तें हांव करतां. पण हें एक झुजो बऱ्या स्पिरितामध्ये आनी वायट स्पिरितामध्ये आमचे भितर चलचें. कितें म्हणालो तो? म्हजे भितर कितें चलता तेंच म्हाका समजना, कित्याक बरें म्हाका करूंक जाय तें हांव करिना आनी जें कितें हांव द्वेश करतां तेंच हांव करतां. आनी सांपावलू असले एका द्वंद्व परिस्थितीन शिरकला, एका झुजामध्ये. आनी उपरांत तो विचारता त्याच अध्यायांत 7वो अध्याय रोमाकारांक बरयल्लें पत्र ओळ 20 आनी 4, कसलो निर्भागी मनीस हांव, मरणाचे पदवेकाल आसलेले हे कुडीतावन कोण म्हाका वाटयत. म्हाका बरें करूंक जाय पूण बरें करूंक जायना. हांव सैतानाचे अधिकार आसलेले बरे बगता म्हाका, कित्याक बरें करूंक जाय म्हज्यान बरें करूंक जायना. जें कितें हांव द्वेश करता तेंच करता. तर असल्या म्हाका बंदपचावन कोण राखत. आनी तोत्सो जाप दिवन म्हणटा जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता. भाऊ न्ही भयणीनो, हें सत आमी मोतीन दवरूंक जाय. जेजून आमकां एक सादो आनी सोंपो उपादेश दिला, देवाचो मोग कर तशें तुज्या पेल्याचोय मोग कर. हो उपादेश सादो आनी सोंपो दिसता जाल्यार तो जिवोवचें तितलें सुलभायचें न्ही. कितें म्हळ्यार आमचे थंय आसचो वायट स्पिरीट आमकां त्या उपादेशा प्रमाणे जिवोवंक सोडिना. आनी तेन्ना आमचे थंय आसच्या बऱ्या स्पिरिता आनी वायट स्पिरिता मदें झूज चलता. आनी ह्या झुजांत आमी एक सुरेने जेजूय आमचे सांगाता झुजता. आनी जर आमी प्रामाणीकपणान झुजले जाल्यार तो आमकां वाटयता, तो आमकां वाटयता. त्या देखून तो म्हणटा तुमी एक सुरेने, तुमी खंत करिनाकात, तुमी भियोवचें नाका. तो आमचे सांगाता आसा.
तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या बळान, जेजूच्या सक्तेन, जेजूच्या आदारान या वायट स्पिरिता विरोध आमी झुजोवंक प्रयत्न करया. आनी जेजूचो आदार, जेजूचो सांगात आमकां सदांच आसतलो. आनी अशें जेजून दिल्लो तो सादो आनी सोंपो उपादेश प्रामाणीकपणान पाळया. आनी अशें पाळचे वरवीं व्हडलें बेसांव आमकां राखून आसा. तें कितें म्हळ्यार बाप, पूत आनी पवित्रत्मो आमचे थंय येवन वस्ती करतलो. तें भाग आमचो मेस्तांक फावो जावं. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराक हरसूंचे विशयंत उलयता. केन्ना आमी देवा संगी संबंदांत जियेता तेन्ना देवाचें बरेंपण समजून घेता. आनी केन्ना सुमयेचें बरेंपण वळखता तेन्ना आमी ताका अर्घ मात्र दिवंक शकतले, ताची स्तुती मात्र गावंक शकतले. कित्याक नश्वर आनी किरकोळ जाल्ल्या आमकां तो ताच्या बेसावांनी भरता, तो ताच्या कुरपेन भरता. आनी ह्या खातीर आमी दुसरें ताका कितें दिवंक शकतले, आमच्या अर्घा विणें, आमच्या होगळापा विणें, आमच्या स्तुती विणें. त्या देखून हिंस चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीस जावं. सर्व राष्ट्रां तुजी सडवून वळखून घेवं. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. देवा, सर्व जनांगा तुका वाकणू. सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करो. तूं तांची राजवटकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. सर परजा तुका वाकणू सर्वेस्परा, परजा तुका वाकणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडो. सर परजा तुका हरसूं देवा, सर परजा तुका हरसूं. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां एक अपुरबायेचो आयतार मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन क्लेन्सी कार्डिन खंडिविली मुंबय तावन, फ्लोरेन्स पचाको मीरा रोड मुंबय तावन, जेडन फ्रांसिस लोबो अबुधाबी तावन, रेया मस्कुरिनस बेंगलोर तावन, जियोन फर्नांडिस किरे आतां कुवेट तावन, हॅरिसन डिसोजा संतेकट्टे कल्याणपूर उडपी तावन, सेवरीन दांतीस पालाडका तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवादेन लॉरेन्स रोजार रोड्रिगस कोडानी होन्नावर तावन, इग्नेशियस विक्टर फर्नांडिस निर्मार्गा मंगळूर तावन देवादेन जाल्ल्या हांकां सर्वीस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगाता देवादेन ऑड्री सिक्वेरा बेंगलोर हाचो जल्माचो उडास आमी काडटा. सर्वीस पर देव ताकाय सासनीक विशय फावो करून दी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.